लुकाचे शुभ वर्तमान. जेजू जेरिको नगरांत भितर सरून तेवशिल्ल्यान चलत वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो मुखेल दोंडुसालदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मोठवो देखून लोकांचे खेटीक लागून ताका मेलो ना जालें. त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतोच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव, बेगी देंवून ये, तो आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगी बेगी देंवलो आनी व्हडे खोशेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगल्या लोकांन गुणगुणून म्हणलें, पातक्या मनशागेर रावूंक गेला मरे हो. नीट उबो रावन जाकेवान म्हणलें, सायबा, आतांच्या आतां म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसवलें जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयज ह्या घराक थारोन आयलें, कित्याक होवूय अब्रामाचो पूत. तर सांडलेलें तें सोदूंक आनी थारूंक मनशाचो पूत आयला. देवाचें उतर हें.